भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप वापयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सो आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो आमच्या ल्हानपणार भुरग्यापणार पयलो कुमगार सेवच्या पयलें दोतोन आमी शिकल्या आनी दोतोनीत पयलो उपादेश आमकां समजा सारको शिकयला एका निजा देवाक मान दी एका अन्निजा देवाक मान दी तो नीज देव कोण तो एकलो देव कोण म्हणून आमकां कळीत जाल्या शिवाय त्या कार्या एका निजा देवाक आमी विश्वासी रावंक शकना ताजो मोग करूंक शकना मात न्ही ताजो आमी पाटलाव करूंक शकना देखून आज जेजू तें ती कार्या एका निजा देवाची खरी वळख आमकां जाल्या देखून आमी खरेंच त्या निजा देवाक विश्वासी रावल्या उंगी ना आंगी म्हळ्यार आमकां विचारया जर विश्वासी रावंक आमी चुकल्या त्या कार्या एका निजा देवाक जेजून आमकां दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सगळ्यांच्या बापाक त्या बापा लागच्या भक्षण मागया आनी हेरांक ह्या निजा देवाची वळख दिवच्या बदलाक आमच्या समजण्या प्रमाणे देव न्ही जाल्ल्या थंय तांकां आपण वेला तर एकामेका लागच्या भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्राण देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भुगसून आमकां ससनच्या जिविता पाव सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर महिमा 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 देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या येशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्पवेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तो वैभवा पासून आमी तुका वागता सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संसाराचे पाप काडताय आमचे काकलूत कर
एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुका कार्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजून आमकां सारकी वळख दिवन आज तुज्या एकवटांत रावंक आमकां आपोवन दिला आसता. तुजें उतार आयकून सदांच तुज्या उतरा परमेन तुका विश्वास रावून तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. पयलें वाचप जोशुआच्या बुकांतलें अवस्वर 20 आनी 4 वळी 1 ते 15 पर्यंत. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 1 to 15. शेकेमांत लोकांची जमत. जोशुआन शेकेमांत इस्रायलाच्या सर्व कुळयांक जमा केल्यो. उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मालगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करताले. ह्या पुर्वजां पैकी अब्राहमाचो आनी नाहवराचो बापूय तेरा एकलो. हांवें तुमच्या पुर्वजा अब्राहमाक न्हंयच्या पलतडींतावन भायर हाडलो आनी ताणें सगळ्या कानान देशांतल्यान भोंवाशें केलें. हांवें ताची संतत वाडयली आनी ताका इसाक दिलो. इसाकाक हांवें जाकोब आनी येसाव दिले. हांवें येसावाक सेईराचो दोंगराळ प्रदेश ताचे वस्ते खातीर दिलो. जाकोब आनी ताचे पूत इजिप्ताक गेले. हांवें मोइजेक आनी आरोनाक धाडले आनी इजिप्ताक हांवें थंय केल्ल्या विचित्र कृत्यां वरवीं शिक्षा लायली. उपरांत हांवें तुमकां थंयचें भायर हाडलें. हांवें तुमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतलें भायर हाडलें आनी तुमी तांबड्या दर्या कडेन आयल्यात. पूण इजिप्तकार आपल्या रथां आनी घोडे सवारा सवें तांबड्या दर्या कडेन पर्यंत तुमच्या पुर्वजांची पाट धरून आयले. तेन्ना तुमच्या पुर्वजांनी सरस्पराक बोब मारली आनी ताणें तुमच्या आनी इजिप्तकारां मदें एक दाट दवरी पडाशी केली आनी दर्यो पाटी वचासो करून ताणें तांकां बुडायलें. हांवें इजिप्तान केल्लीं सगळीं कृत्यां तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखल्यांत. उपरांत तुमी जायतो काळ अरण्यात वस्ती केली. तेन्ना हांवें तुमकां जॉर्दनाच्या पलतडी आसलेल्या अमोरितांच्या देशाक व्हेले. ते तुमचे कडेन झुजाक देवले आनी हांवें तांकां तुमच्या हातान घाले. तुमी तांचो द्वेश स्वाधीन केलो, कित्याक हांवें तुमचे पासत तांचो नाश केलो. उपरांत मोवाबाच्या राया जिप्पोराचो पूत बालाक इस्रायला विरोध झुजाक देवलो. तुमचेर शिराप घालचे खातीर ताणें बेओराच्या पुता बालामाक आपोवंक धाडलो. पूण हांव बालामाक आयकलो ना आनी ताणें तुमचेर आशिर्वाद घालचो पडलो. हांवें अशें तुमकां बालाकाच्या हातांतलें निवारलें. उपरांत तुमी जॉर्दान उतरल्यात आनी जेरिकोक आयल्यात. जेरिकोचे निवासी तुमचे कडेन झुजले. त्याच परी आमोरीत, पेरिजीत, कानानीत, हित्तीत, गिरगाशीत, हिवीत आनी जेबुसीत हेय तुमचे कडेन झुजले. पूण हांवें तांकां सगळ्यांक तुमच्या आधीन केले. हांवें तुमचे मुखार गांजील मुसांक धाडले आनी तांणी दोगां आमोरीत रायांक तुमचे मुखले धांवडायले. हें काम तुमच्या तलवारीन वा तुमच्या दोणवान केल्लें न्हय. ज्या देशा पासत तुमी वावट काडूंक ना तो देश तुमकां दिला. तुमी बांदूंक नासलेल्या शहरांनी तुमी वस्ती करतात. तुमी लावंक नासलेल्या दाकां आनी जैतुना मळ्यांतले तुमी आतां खातात. देखून आतां सरस्पराक भिवन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा आनी सरस्पराची सेवा करा. पूण तुमी सरस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी केल्ल्या सेवा केल्ल्या देवांची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या आमोरितांच्या देवांची म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशयां सांगचें तर आमी सरस्पराची सेवा करतले. हांव देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय.
जय सर्वेस्परा जय सोमेस्पजानो नावाडा सोम्या सलोखानो अर्गानिया देवा सोमेस्पजानो नावाडा सोम्या सलोखानो अर्गानिया देवा सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामाथेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या माथेवा शुभ वर्तमान अवस्वर 19 वळ 3-12 Matthew's Gospel chapter 19 verses 3 to 12 तवळ थोडे फरिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपल्या बायलेक सोडयत गी जेजून तांकां जाप दिली आरंभार रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जीव जातली देखून ह्या पडेन ती दोगांय बगार एकच त्या पासत देवान जोडी केलां तें मनीस मोडीन आसा ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार एका दादल्यान वेगळ्या सरची एक चीट बरोवन आपल्या बायलेक सोडयत म्हणून मोइजेन कायद्यानिशी परवानगी दिल्ली कित्याक जेजून तांकां जाप दिली वय तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मोइजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली पण आरंभांत अशें नातलें हांव तुमकां सांगता जो कोण व्याभिचाराच्या एकाच एक कारणा शिवाय आपल्या बायलेक सोडटा आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रदवर आदारता ताका अशेंच म्हणाले दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातल्यानच बरें ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें हें उतार सक्कडी मानून घेशेनात जांकां तें धेने मेळना ते मात्र ते घेतीत आसात थोडे इजदे जल्मातावनूच अशें आनी थोड्यांक मनशांनी इजदे केल्यात आनी थोड्यांनी सर्गीच्या राज्या पासत आपणाकच इजदे करून घेतल्यात जो कोण हें उतार मानून घेवंक शकता तो तें घेवं देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता एका खऱ्यांनी जा देवाक जना जावन जेजू मारिपात त्या बापासून एकवटलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो कालच हांवें हो एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो आनी त्या व्हिडिओत दाखयलां अटलांटीक महासागर आनी पॅसिफीक महासागर अटलांटीक सी ओशन आनी पॅसिफीक ओशन ते दोनी सांगाता दाखयल्यात अटलांटीक दर्यो सगळो निळसो निळसो आसा आनी पॅसिफीक दर्यो सगळो तिका मेळ्ळो आसा पूण दोनी दर्यांतली लारां एकामेका आपटात जाल्यार ती एकामेका बरसनात विचित्र कितें म्हणटात एक दृश्य अटलांटीक दर्यो निळसो निळसो आसा आनी पॅसिफीक दर्यो तिका उदक कोदळ कोदळ आसा जाल्यार जीं लारां इशिनतावन तिशिनतावन इशीन येताना ते मोदें एक आमकां एक लायनशी दिसता पूण दोनी दर्यो सांगता मेळनात आनी तो आमकां शिकोवंक आसा एक सत जाणां जावंक आसा आमी आमच्या चलती जिवनांत आमच्या चलती कितें म्हणटा उलोवण्यांत आमी म्हणटा आलतोडी आनी पोलतोडी केदाळ आलतोडी आनी पोलतोडी सांगाता मेळिल्लीं आसा ते
आलतोडी आनी पोलतोडी केदार सांगाता मेळिल्ली आसा ते आलतोडीक आनी पोलतोडीक एक न्हंय या एक कितें तरी वळू कितें करता तें विंगड करता. पळय श्रेश्ठेंत आसात जायते दृश्टांत म्हणत दाखले म्हणत आनी देवाच्या उतरां मारपा जायते पटी आमी आयकलां. हें सत देव तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आज दवरूंक कशी व्हरता. मातेवाच्या वांजेलांत अवसर 6 आनी वर्ड 26 कितें म्हणटा एक पटी आयकां. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. कोणाकच दोग दन्याची साखरी करूंक साथ दिना. कोणाकच दोगां दन्याची साखरी करूंक साथ दिसना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो एकल्याचो तो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो आनी एकल्याचो तो मोग करतलो. वा तो पयल्याक लब जातलो ह्या एकल्याक तो लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा आनी करतलो. एकल्याची तो बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. याच प्रमाणे जेजू म्हणटा आपल्याशी सांग तुमच्यान देवाची तशेंच दिडवाची साखरी करूंक जायना. आज मनीस पटवून पडला भाव भयणी आनी कित्याक पटवून पडला की म्हळ्यार देवाक वळखा नासतना पटवून पडला. खऱ्यांनी साद्या वळखा नासतना मनीस आज पटवून पडला. हांवें सांगलां न्ही मातेवाच्या वांजेलांत 22 वळ 29 आनी 30 तुमी पटवून पडल्यात म्हणटा जेजू. कित्याक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासतना तुमी पटवून पडल्यात. मॅथ्यू 22 वर्स 29. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितन पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. आमी पटवून पडुल्ले हांव आज उक्त्यान आमी हें सगळ्यां मुखार स्विकार करीत आमी पटवून पडुल्ले हांव. आनी कितन पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोवणी जेतना तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र पुस्तकाची समजोनी नातली जाणवाय नातली आमी पटवून पडुल्ल्या. आनी कशें पटवून पडुल्ल्या. देवाच्या पदवे विशयांती कळीत ना. देखून कोण देव म्हणून आमकां कळीत नातले. खंयच्या देवाची पदवी म्हणल्यार आमकां कळीत नातले. होय देव तोय देव जायते देव न्ही गी. परत हांव बालकान्यांत हांगा उबे आसलो. हांगा आमची शेजारन भयण तेणे येताना तिच्या तोंडांत तोंतयलें म्हळ्यार तांची कसलीं फेस्तां आसलीं ह्या दिसांनी आनी खंयच्या फेस्ताच्या कारणा खातीर तांच्या देवाक ती मेळोंक येता तीच म्हणाली. सकट देव एकूच न्ही गी फादर म्हणाली. तक्षण म्हज्या मतीक आयलें 100 वर्सां पयलें. आनी एका भयणीन म्हाका सांगलें सब भगवान एक हे म्हणलें तें उतार. आनी साटकें म्हळें सकट देव एकच न्ही भयणी. सकडांचो देव एकलोच तुजो म्हजो देव एकलोच रचणार तो जीवदातार तो. ताका जाणा जाल्यार मात्र त्या देवाचो आदार आशिर्वाद करपा आमकां लागता. देखून आज जायत्यांनी आमी देवाचो आदार वगडायला. कित्याक खऱ्यांनी जा देवाक आमी ज्ञान आसता. देखून हांवें तुमकां सांगलां पयलीं हांवें घडिल्लें तें कांतार तें जना जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. 2-3 दिसां पयलें औचित्य एका भयणीचे म्हाका फोन आयले. केन्नाय ती हांगा रेतीर सुखान आसतना येतली. मदें कित्याक येना म्हणून म्हाका पोर कळ्ळें. ती गांवांत ना ती भायल्या गांवांत आसा. आतां रेजेर आयिल्ली आतां गांवांत उरल्या. रेतीर आसा गी फादर म्हणून विचारूंक आज फाल्यां म्हाका येवंक जाय म्हणून. हांवें सांगलें ना कारण हांगा खातीर शुक्रा सोनवाची रेतीर आतां ह्या हप्त्यांत आसची ना म्हळें. थंय पूण तुमी दिवची शिकोवन भावांनी दिवची शिकोवन हांव सुखान आसतना आयकता फादर. मागीर हांवें वळख विचारलें हां तूं तीच न्ही भयण तुजी आनी दुसरी कुटुंबाची जायत येतली न्ही. वय फादर ती येतली पूण थोड्या कारणा खातीर ती येनात म्हणाली. कितें म्हण कितें सांगलें तिणें. थोड्यो संगती थंय तुमी सांगच्यो तांकां सारक्यो म्हण दिसनात खंय. देखून ती येनात. हांवें सांगलें खंयच्यो संगती. पूण हांव हर एक उतार म्हाका कोणें सांगलें कोणी सांगल्यार तें पवित्र पुस्तका प्रमाणे वय न्ही म्हणून हांव तक्षणा पवित्र पुस्तक काडन वाचता आनी समजून घेता म्हणालें. हांवें सांगलें बरें बाय भोव बरें
कित्याक देवाचे उतारच तुका सांगता. पण देवाचे उतार कोणा सांगता? कोण पवित्र आत्म्यान भरल्यात पवित्र आत्मा तांकां सत्य दाखोवन दिता. पूण कोण अनेक आत्म्यान भरल्यात तांकां त्याच पवित्र आत्म्या मुखांतर आडवाटी दाखोवन दिता म्हळ्यार वैकी फादर म्हणाले. कशें कशें म्हळ्यार हळे जेजू सता खातीर तो उबो रावलो मात न्ही सत ताणें परगट केलें. कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलो जेजून उलयलें हर एक उतार सत. पूण आनीकलो आसलो ताका नाटतलो ताणें पवित्र पुस्तकांत काडिल्लें म्हळ्यार ताणें पवित्र पुस्तकांत काडिल्लें. पूण तो सत उखल धरनातलो फोट मुखार दोन उलयतलो. देव साराकी पवित्र पुस्तक कळीत आसा की ना? बरयलां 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 तिनी ताळण्यात पवित्र पुस्तक ताणें जेजू मुखार दवरलां की ना? पूण जेजून तें स्विकार केलें गी. कित्याक देव सार उलयल्लो संवसारा संबंद जाल्लें. पूण जेजू उलयल्लो सर्गाक संबंद जाल्लें. पिलात उलयल्लो संवसाराक संबंद जाल्ले विशय. जेजू उलयल्लो सर्गाक संबंद जाल्ले विशय. पळया न्ही भाऊ. देखून सत्राय घेया म्हणचे हांवें. जायतो लोक येतालो तुमकां देवाचे उतार दिवनूच तुमकां संवसाराक व्हरतलो. ह्या तुमकां संवसाराची करतलो. हांवें थोड्यो संगती म्हाका कोणें धाडले थोडे व्हिडिओ आमच्या गोंयकार भावांक हांवें फॉरवर्ड केले. कालच एका भावान म्हाका सांगलां फादर वय म्हळ्यार ताणें पाटी म्हाका एक व्हिडिओ घालून एक तुमी आयकल्यार तूं एकूच एक देवाचें उतार ना संवसारी गजाली मात्र हे आमचे पाद्रीगार उलयतात आनी तांकां आयकोंक गेल्यार आज खंयचोच क्रिस्तांव मनीस एकवटीत जावचो ना आनी एका गरजेकाचें सांगाता मेळचो ना म्हूण त्या भावान म्हाका पाटी जाप दिली. पटवून पडलें हांव. पटवून पडटा हांव. कित्याक पटवून पडटा? परतेन वाचती वळ मॅथ्यू 22:29. जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें कितन पर्यंत मी पटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाच्या पदवे विशांती कळीत ना. पवित्र पुस्तकाची समजणी मात्र न्ही खऱ्यांनी जा देवाची वळख आनी ताची पदवी कितें म्हणलें तुमकां कळीत ना. देवाच्या पदवेची तुमकां कांयच गिन्यान ना. देखून आज मनीस पटवून पडला. देखून आयच्या ह्या पयल्या वाचपांत जोशुएच्या बुकांत आवासर 26:1-15 आमी आयकल्यार जोशुए म्हणजे उपरांत जोशुए इस्रायल परजेत सोलोवच्या खातीर देव विंचता. आनी मात्र न्ही विंचता मात्र न्ही त्या जोशुएच्या पयल्या बुकांत आवासवार 1:5 कितें म्हणटा? जोशुआ चॅप्टर 1:5 तू जिवंत आसा सर. तू जिवंत आसा सर. कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. तुजे विरोध रावंक सखाना. जशें हांव मैजे सवे आसलो तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांगा जोशुए जाना खऱ्यांनी जा देवाक वळखता ताची पदवी कितें वळखता. कित्याक देवान ताका भास दिल्या. जशें हांव मैजे सवे आसलो तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना. आज पवित्र पुस्तकाची खरी वळख तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोबर सुपातीन विश्वास ह्या देवाचेर निजा खऱ्या देवाचेर. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. होर मनीस तुका खोरीत आना तरी आना तूं न्हय म्हाका. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. होर मनीस तुका खोरीत आना तरी आना तूं न्हय म्हाका. देखून हांगा जोशुएक देवान भास दिल्ली. हांव तुका सोडचो ना हांव तुका सांडचो ना. जशें हांव मैजे सवे आसलो तशें हांव तुजे सवे आसतलो. पळया ह्या देवान ह्या भावाक जोशुएक मैजे उपरांत इस्रायल परजेक सोलोवंक विंचून काडलेल्या उपरांत देव कितलो विश्वासी. देव कितलो विश्वासी पळया विंचून काडलेल्यांक. जायते फावटी देवान विंचून काडलेले सेवक आसा जाल्यार देवाक विश्वासी रावल्यार देव तुका आनी म्हाका सदांच विश्वास. हांवें सांगलां तुमकां थेसलोनिका घरां पयल्या पत्रां वचो 5:26 थेसलोनियन्स 1 Thessalonians chapter 5:24. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां. कोणें तुमकां आपयलां कोणें तुमकां विंचून काडलां कोणें तुमकां विंगड केलां. तो सदांच विश्वासी. पळया न्ही
देव विश्वासी भावन बहिणीनं पूण आमी अविश्वासी जाल्ल्या बरें देवाचो आदार आनी आशिर्वाद वगडा येता. आज ह्या खऱ्यांनी जा देवाक रावा विश्वासी, देवाक रावा विश्वासी. आज मनीस मनशाकच विश्वासी रावनातलो, देवा कसो विश्वासी रावतलो मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत कळटलें. संवसारांत मनीस मनशाकच विश्वासी रावनातलो कसो देवाक विश्वासी रावतलो. जर तर खऱ्यांनी जा देवाक आव्हान तूं आमी वळखता ताका आमी विश्वासी रावता. त्या दाळा जोशुवे बरी आनी ताच्या कुटुंबा बरी देवाचो आदार मात्र आनी सांगात मात्र आनी ताजी पदवी तुजेर तो सदांच सोलोवन तुका सांबाळटलो. देखून जोशुवेच्या बुकांत बसो 26:1-15 आयकुया. जोशवान शेकेमान इस्रायलाच्या सर्व कुळयांक जमो केल्यो. हें गरजेचें. देवाचो मनीस देवाच्या सर भुरग्यांक पयलें सांगात हाडूंक पळयता. संवसारी मनीस ताका जाय जाल्यार मात सांगात हाडटा. पळय आमच्या दोळ्या आमकां जायत्यो पाट्ट्यो आसात. ताका जाय जाल्ल्यांक मात्र संघांत, संस्थांत, धर्मांत. काल समय वो देवी शेट्टीचो ल्हानसो व्हिडिओ आमी आयकलो. बरें सांगलां ताणें जें कितें हांव फाटल्या 26 वर्सांत हांव सांगून आसा तेंच ताणें ल्हानशे व्हिडिओन खाली 1.5 मिनिटाच्या व्हिडिओन ताणें सांगलां. बी स्पिरिच्युअल अँड नॉट रिलिजियस म्हणालो. बी स्पिरिच्युअल अँड नॉट रिलिजियस. आत्मीक घटाय सोडा, धर्म सांडा. पळय कितले सत आसात. आज धर्म तुका विंगड करता बाबा. आमच्या दोळ्या आमकां कितले धर्म नात. आमच्या दोळ्या आमकां कितल्यो जाती काती नात. आमच्या दोळ्या आमकां कितल्यो भाशो नात. ह्यो आमकां एकवटायतात की आमकां विंगड करतात. पूण आत्मीक घटाय म्हणटा आमी, स्पिरिच्युअलिटी म्हणटा आमी. स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार कालें कोण आहा तें तो स्वता आत्मो बिडार करता. कोण आहा तें मनीस जाल्यार कोण आहा तें तो सात्वीक आत्मो. आमी वाचता न्ही कितें जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 14 आनी वळ 20 आनी 6. John 14:26. पूण म्हजे नवी बापस तुमकां एक मजतदार पटयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. बाप दिता तो आत्मो. देखून आत्मीक गटा म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरिल्ले. देखून हांवें सांगलें जेजू पवित्र आत्म्यान भरलो ते कोण स्वताक ताणें साक्ष दिली. सैतान अशुद्ध कोण स्वता विरोध तो साक्ष दिवंक पळयता. देखून हांगा जोशुवे कितें करता सगळ्या जमतेक तो आपयता आनी कितें करता. उपरांत ताणें इस्रायलाच्या मालगड्यांक आपयले, फुडाऱ्यांक आपयले, न्यायकर्त्यांक आपयले आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. सगळे हाजीर जाले. कोणाक सोडूंक ना बाबा. देवा मुखार येतना आपूण मालगडे, आपूण पुढारी, आपूण कालें न्यायकर्त या आपूण अधिकारार आसले, पदवेर आसले हें कांय ना. पर पब्लीक टिवींत एक बरें एक गट्टू धैर्यान उलयला तो रंगनाथ. कायदे सगळ्यांक एकच वय मू. रिती रिवाजो कायदे कानून नियम सगळ्यांक एकच वय मू. कायदे केल्ल्यानच कायदे पाळिना तर तुमी कित्याक पाळिजे म्हणालो. तुमी पाळी नाकात म्हणालो तो धैर्यान. पळया धैर्य पळया तेजे. कित्याक मागीर ताणें दाखले दिले थंय दाखले दिले. मास्क गलीजे गलीजे म्हणटले आनी ती हजारांनी लाखांनी मास्क नासतना ते तुट्टू मेळ्ळ्यात. सोशल डिस्टन्स दवरिजे म्हणल्यार आनी चड दवर नासतना रास पडल्यात. उक्त्यान सांगलें ताणें एक दानसो दाखलो. देखून हांगा कोणाय रियायती ना. देवा मुखार आपूण वचूं तूं नीच म्हणलो भेद ना भाव भयण. हांवें सांगलां तुमकां आपोस्तलाच्या कृत्यां 10:34 Acts chapter 10:34. देवा तें पक्षपात ना म्हणटा. पेद्रू ऐका. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण. देखून करोनीच देव कोणा पक्षपाती न्हय. खऱ्यांनी सा देवाक जेरी मोग आसो हेरी राग आसो न्हय.
पक्षपाती न्ही देखून तांकां हें गरजेचें तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक कितें म्हणटात समावेश म्हणटा आमी म्हळ्यार समुदायांत ह्या सांगाता मेळटना कशें जोशुआन सांगाता हाडलें मालगोड्यांक सांगाता हाडलें आनी मलगड्यांक फुडाऱ्यांक सांगाता हाडलें न्याय न्यायकर्त्यांक कितें सांगाता हाडलें आनी अधिकाऱ्यांक आपयले अधिकाऱ्यांक कितें सांगाता आपयलें आनी सकट ते आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले देवा मुखार हाजीर जाले आज हें सत्य तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाता देवा मुखार आमी सकट एकच कितले फावटी तुमकां दाखले दिवन सांगला ह्या नव्या जिवनांत जेजूक वळख काडल्या उपरांत ग्रीक म्हणलो भेद ना आनी खंयचो भेद ना कोलोसिकारांक बरयलें पत्र 3:11 खरेंच आमी निजा देवा वळख काडल्या नंतर ह्या नव्या जिवनांत जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कसलोच भेद ना म्हणटा देवाचे उतर ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी सुदेव ग्रेक म्हणलो भेद जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्ले या करिनातलो म्हणलो भेद ना अनागरीक सितियान म्हणलो भेद ना गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो स्वतंत्र जालो धनी म्हणलो भेद ना पूण आज समाजांत तो भेद आमी पळयता आमच्या दोळ्या मुखार कित्याक खऱ्या एका निजा देवाक आनीक लोक वळखोंक ना देखून लोक तांची खुशी करनासा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकताले हांव मोयजेन कित्याक तांकां वेगळ्या सराची चीट बरोवन दिवंक सोडले तांची खुशी करूंक ते सोदतात देखून आज जायते लोक तांची खुशी करता देवाची खुशी करूंक सोदिना आनी जेन्ना तूं तुजी खुशी करूंक सोदताय तुज्या खुशया परमे तुका जाय जाल्ल्यांक देव म्हणून मानताय पूण जेन्ना आमी ताची खुशी करूंक सोदता तुवें सोदीची ताची खुशी आमी सोदीची ताची खुशी सर्वांनी ताका वळख काडल्या सर भुरग्यांनी सोदीची ताची खुशी देखून हांगा देवा उजेर ते सकट सांगता मेळ्ळे तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता म्हळ्यार न्ही आतां एका काळार जावं पुरो ना समजनी आमकां गिन्यान नासली समजून नासली जाणवाय नासली ह्या विशयांत कांयच खबर नासली देखून जोशुआ तांकां सांगता सकडांक कितें सांगता सगळ्या लोकांक म्हळें सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी सांगले पलतडी आमी असो आलतडी तुमचे मालगडे पुरातन काळार तुमचे पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवाची सेवा करतले परक्या देवाची सेवा करता गी म्हणलें सवाल हांव उक्त्यान सांगता ह्या जग जावन 5 वर्सां ह्या जग जावन आसता न्ही खऱ्यान इजा देवाची संपूर्ण तरान हांवें भक्त आदारूंक ना सेवा करूंक ना ह्या आराधनी करूंक ना कित्याक पवित्र पुस्तकाची समजणी म्हाका नातल्ली खऱ्या कनिसा देवाची पदवी कितें म्हणलें म्हाका कळीत नातलें देखून परक्या देवाची हांवें सेवा केल्ली कित्याक हांव न्हंयच्या पलतडी आसलो देवाच्या न्हंयच्या पलतडी आसलो परकी देवाची सेवा करनासलो ह्या पुर्वसां पैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो पूत तेरा एकलो कोणी न्ही अब्राहम आनी नाहोर भाव तांचो बापोय तेरा पळया न्ही अब्राहमाक कित्याक तेरा तावन विंगड करीचे पडलें देवाक कित्याक म्हळ्यार अब्राहमाचो बापोय खऱ्या एका निजा देवाक वळखा नासलो आनी जायते फावटी सांगता तुमकां सूख म्हूण दिसता या सारकें न्ही म्हूण दिसता जावं पुरो पण हांगा देवाचे उतार सांगता अब्राहमाचो नाहोराचो बापोय ह्या पुर्वसां पैकी अब्राहमाचो आनी नाहोराचो बापोय देवाची सेवा करतल्या पुर्वजां पैकी एकलो तेरा देखून खऱ्या निजा देवाक वळखुच्या खातीर आतां ये पाटी तूं जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 म्हळ्यार उत्पत्ती बुकांत 12:1-3 ह्या तेरा आतावन ह्या अब्राहमाक विंगड कित्याक करता देव पळया सर्वेस्परान अब्राहमाक आतां अब्राहमाक तेराच्या पुताक सर्वेस्परान म्हळें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर कित्याक भायर सर म्हळें देशांतलो
दायच्या गोत्र्या मदलो कित्या भायर सर म्हळें हाजो देशूच परके देवांक आराधन करतालो. हाचे सगळे दायजी गोत्री परके देवांक आराधन करताले. मात्र न्ही आसो बापोय आनी कुठं आमी परके देवांक आराधन करताले. देखून तूं भायर सर बापायच्याय कुटुंबांत आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. पळयानी देवानच अब्रामाक ह्या परक्या देवाच्या संघांतलो विंगड केल्लो आनी हांव दाखयतां त्या देशाक वच आनी थंयसर हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. तुजे येता न्ही तुज्या बापा येता. कट जालें भाव भयणीनो. देखून हांवें सबारपटी सांगलां. सबारपटी म्हज्या कावन्सिलिंगा वेळार कावन्सिलिंगा सांगलें आसात बापा येता देवान आयलां फादर, आज येता देवान आयलां फादर. हांवें सांगलें वय हें अब्रामाक देवान आयलें ताज्या बापा येतावन. पण जेन्ना तूं आनी तुजें कुटुंब अब्रामा भाशेन विंगड जातात तुजें येता तुज्या कुटुंबांत एक नवें जनांग देवाची परसा, विंचून काडलेली परसा, आशिर्वाद जाल्ली परसा देव उपजोवंक शकता. आनी ताका एक दाखलो सांग एकलो भाव येता. ताणें हांकां साक्षी दिली ह्या वेदीचेर. हांव म्हज्या कुटुंबांत हांव म्हज्या घरदारांत हांव म्हज्या दायच्या गोत्र्यांत हांव म्हज्या सैऱ्यां दैऱ्यांत विंगड जावन हांव आनी म्हजी बायल भुरगीं आमी विंगड आसा म्हणून एका बाबान साक्ष दिल्ली आसा. म्हाका नांव काडूंक नाका. चूक ना तूं चूक ना. संवसारी रितीन पळोवंक गेल्यार सूख म्हूण दिसूंक पळोवं ते विंगड जाल्यात, ते विंगड गेल्यात. संवसार रितीनी सूख म्हूण दिसूंक पुरो पण देवाच्या योजना ती सूख न्ही. आतां फाटी पयल्या वाचपाक 13 एकलो आसलो देखून हांवें तुमच्या पुर्वज अब्राहमाक न्हंयचे पलतडींतावन भायर हाडलो. देखून तांचे मदें आनी आसून निजा देवाक वळखा नासतना तसोच रावूंक नाका. बदलाक देवाच्या योजनांत अब्रामाक देवान भायर काडलो आनी ताणें सगळ्या कानान देशांतल्यान भवाशें केलें. मात्र न्ही कानान देशांत देवान म्हळां न्ही हांव तुजे तोंड एक व्हड संतत उपजायतलो, हांव तुका राष्ट्रांत दितलो. मात्र न्ही तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं कोणाचेर आशिर्वाद घालतलो तांकांय आशिर्वाद मेळटलो. आनी त्या कानान गांवांत सगळ्यान तो ताणें सगळ्या कानान देशांतल्यान भवाशें केलें. हांवें ताची संतत वाडयली. संतत वाडयली. ही आतां म्हणत अब्रामाची संतत न्ही, ही देवाची संतत. अब्रामातान उपजाल्लो कितें म्हणटात उपजाल्ली परजा. देखून आमी म्हणटा देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तोच देव तुजो आनी म्हजो, तोच देव तुजो आनी म्हजो. देव आदांसो म्हणून कित्याक म्हणनात? देव आबेल आसो, देव कांय नासो म्हणून कित्याक म्हणनात? पळय न्ही अब्रामातावन कित्याक अब्रामातावन देवान आपली परसा उपजायल्या. ताच्या पयलें हांचे तो न्हय येतावन उपजाय ती पुन्हा मागीर कितें जालो लोक परतून बरसालो. आतां आमचे दोग पुतूच बरसाले, एकलो संवसाराचो जालो आनी एकलो देखून देवाच्या परजेन देवाक विदेश जावन विश्वासी रावाजे म्हणून. इसाकाक हांवें जाकोब दिलो आनी एसाव दिले. इसाकाक हांवें जाकोब आनी एसाव दिले. हांवें एसावाक सेईर असो दोंगराळ प्रदेश ताचे वस्ते खातीर दिलो. जाकोब आनी ताचे पूत इजिप्ताक गेले. पळय ही देवाचें तियोजन. परतून विंगड केल्ल्या उपरांत हांकां परत्यान त्या परक्यान सांगात आतां रावंक धाडटा न्ही. आमी सवाल करीत अब्रामाक विंगड केल्ल्या उपरांत परतून या की परजे इस्रायल परजे कित्याक इजिप्तकारांक सांगात रावंक दिले? आमी विचारीत हें सवाल कित्याक म्हळ्यार वाजबी हें सवाल विचारचें. देवाची परसा म्हण अब्रामाचो इसाकाक आनी त्या उपरांत जाकोबाक आनी जाकोबाक जल्माल्ल्यो 12 कुळयो 12 पूत. तांकां परत्यान इजिप्ताक कित्याक वचूंक पडलें?
तुका आनी म्हाका आमकां देव विसरून काडटा मात्र न्ही परत त्या परिस्थितीन विंगड परिस्थितीन तुका आनी म्हाका आमकां व्हरता इजिप्तांत इस्रायल परजेक दवरलेल्या बरी तूं आनी हांव थंयसर विश्वासी आसांगी रावतांगी म्हणलें पळोवंक आनी ह्या अंतर म्हणजे हांवें ह्या तूं कितें म्हणटात सिच्युएशनान परिस्थितीन जायतो लोक खऱ्यांनी साद्या विश्वासी रावनासतना संवसार असो जाता इजिप्तकारां सांगता बरसो जाता मात्र न्ही दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक गेल्या वेळार तेंच्या गांवच्या लोकांक सांगाता घेवन जी येता मागीर देवातून विंगड जाता न्ही अरण्यान सगळो इजिप्तकार हाजो इस्रायल लोक कितलो मरोंक ना बसयल्या गांवाक सकयल पावले गी आमकां असं विचारया सोर कुळयो 12 कुळयांचे सगळो लोक पावले गी देवाची उतर सांगता केवल जोशुआ आनी उपरांत कालेब आज तुझी आनी म्हजी आमची तदा परीक्षा जाता भाव भयणी कितें केलें झुजेक हांवें एसावाक सैर असो दोंगराळ प्रदेश ताचे वस्ते खातीर दिलो हय ताका बरो जागो दिलो आनी जाकोब आनी ताचे पूत इजिप्ताक गेले इजिप्ताक गेले हांवें मोइशेक आनी आरोनाक धाडले आनी इजिप्ताक हांवें थंय केल्ल्या विचित्र कृत्यां वरवीं शिक्षा लायली परतून देव ताची कितें म्हणटा विश्वास पण दाखोवंक सोदता ताजो ताजी पदवी ओडून सांगलें न्ही गी आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवायना देवाच्या पदवेची जाणवायना हांगा इजिप्तान तांकां कित्याक धाडलें हांगा देवाचें उतर सांगता थंयसर आरोनाक आनी मोइशेक विंचलें आनी कितें केलें देवान हांवें थंय केल्ल्या विचित्र कृत्यां वरवीं शिक्षा लायली देवाची विचित्र कृत्यां विज्मितां अद्भुतां अजापां थंयसर दाखोवन तांकां शिक्षा लायली आनी म्हज्या लोकांक हांव खरो देव नीज देव एकच देव पदवेदार देव म्हणून दाखोवंक ताणें खुशी वेली साबार फावटी पळय आनी अशें घडटा तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत देवाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां दिवचे खातीर जावचे खातीर परिस्थिती बदलता तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची परिक्षा जावचे खातीर आनी ह्या भावार्थाच्या परिक्षेंत जायते लोक जिकानात बी नाकात लॉकडावनांत कळटा न्ही आमकां ह्या तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थी जिवनांत आमी खऱ्या निसा देवाक विश्वासी रावल्यांगी नांगी म्हणलें ह्या लॉकडावनांत बरें आमकां कळटा जायतो लोक संवसार असो जाला पण तुका आनी म्हाका आमकां इजिप्तांत इस्रायल प्रजेक आसलेल्या कश्टा बरी आमकांय कश्ट आयल्या रे कितें करची उपरांत हांवें तुमकां तांचे भायर हाडलें हांवें तुमच्या पुर्वसांक इजिप्तांतले भायर हाडलें आनी तुमी तांबड्या दर्या कडेन आयल्यात मात्र न्ही येले देवान हाडलेय देवानच देखून म्हणटा रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्पोराक वाकानुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेस्पोराक वाकानुया दुनिया देवाक देव अब्रामासो देव इजाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संवसारासो तोच देव तुजो आनी म्हजो तोच देव तुजो आनी म्हजो देखून देव कितलो विश्वास म्हणून हांगा आमकां कळटा विस्मितां असोऱ्यां अजापां करन इजिप्तकारांचेर खरगान धाडन ताणें आपल्या परजेक तांबड्या दर्यांतल्यान उतराशें केलें आनी अरण्यांत तांकां हाडलें आनी पूण इजिप्तकार आपल्या रथा आनी घोड्या सवारा सवें तांबड्या दर्या कडेन पर्यंत तुमच्या पुर्वजांची पाड धरून आयले तांकां धांवडावन आयले या आमचे थंय सुकारी मारून येतात इजिप्तांत फळाफळ घेतात म्हूण कळटस रथांचेर येस पांयवाटेन चलोवन येताना रथांचेर येताना तांबड्या दर्याच्या तडीर पावल्ल्या इस्रायलकारांक देव कशें राखता पळय देखून हांवें खऱ्या दिसाक तूं वळखालाय वय जाल्यार आनी अरण्यांत इस्रायल लोक जायतो लोक देवाचेर उपराटलो देवाच्या सेवकांचेर मैजेचेर उपराटलो आरोन आनी कोण आरोन आनी मिरियाम ती सयत उपराटली तुमी जाणात पूण मैजे आखेर पर्यंत विश्वासी रावलो मैजे आखेर पर्यंत कालतो रावलो
आमी वाचता न्ही गनान बुकांत सॉरी 12 आनी 3 गनान बुकांत आवसो 12 आनी 3 मोइजे विशयान कितें बरयलां पूण मोयचे सर्व मनशां प्रास घालतो जावन हा आसलो. मोइजे सर मनशां प्रास घालतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांतच भोव घालतो मनीस तो. पळयांनी सगळ्या संवसारांतच भोव घालतो मनीस तो. देखूनच उपरांत आमी वाचता मोइजे कडेन देव कसो उलयलो 7व्या वळीन तावन गी मुखार आयका. पूण म्हज्या सेवका मोयचे कडेन तशें न्हय. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयेणसो. पळया तो पातयेणसो तो विश्वासी. ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. मुखामुखी देव देव म्हजे कडेन उलयतलो आनी आसा तशें आसा तशें तो देव ताचे कडेन उलयतलो. न्हय ओपाऱ्यांनी न्ही ओपाऱ्यांनी न्ही गणितांनी न्ही खुणांनी आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता. आनी मोइजे सरस्पराक मुखामुखी आयकतलो मात न्ही रूप रूप तो देखतलो म्हणटा देवाचे उतारे. तर म्हज्या सेवका मोयचे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें. कोण देवाक विश्वासी रावंक ना कोण देवाच्या सेवकाक विश्वासी रावंक ना ते सगळे नासवून गेले. देखून आजकारान इजा देवाक सेवकान पयलें वळखोवचें गरजेचें सेवकान पयलें विश्वासी रावचें गरजेचें. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एका इगर्जेंत एकलो देवाचो सेवाक देवाचे उतर दिवन आसतना आयले 4 जाण बंदुके घेवन मास्क घाल मुखा कावाचे म्हणटात मुसगो आखी आनी तांकां बेश्टायलें. कितें म्हणून बेश्टायलें जाणात की कोण हांगा खऱ्या निजा देवा वळखोन आसात ते रावा उरले धावा म्हणून. खाली 8 जाण मात रावले की व्हडल्यान आनी तो देवाचे उतार दितलो उरले पुराय उठून धांवले की भियान. त्या दळांनी तोंडाक घाल्लें तें मास्क काण म्हणलें की या देवाचे उतार दितल्याक आतां तूं मुखारशी. सगळे कापाटी म्हळ्यार विश्वासी अविश्वासी भायर गेल्यात. खाली 8 जाण विश्वासी मात उरल्यात तांकां घे आनी देवाचे उतार दिवन तुजें आराधन मुखारसून व्हर म्हणाले. म्हळ्यार ल्हानशी जावं पळय घडीत तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत तशीच परीक्षा जाता. हांवें सांगलां न्ही करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्व. देखून ह्या सेवेंत असले जायते ह्या मोइजेच्या काळार जायते जाण ते सांडून गेले सोडून गेले पूण मोइजे विश्वासी रावलो सोरस्पराक. देखून पवित्र पुस्तकांतून आमकां जायते शिकोवंक आसा भाव भयणीनो. देखून हांव केन्नाय कंगल जाल्लो ना या कंतिश्ट जाल्लो ना हो आयिल्लो थोडे आतां येनात म्हणून. कित्याक मोइजेच्या काळार जाला मात न्ही आब्रामाच्या काळार जाला ताजो आशा पुतण्यो विंगड जाला. म्हाका संवसार जाय म्हणून म्हाका बरी बरी आस्त जाय म्हाका बरो जागो जाय म्हणून लोतो सोनाय. देखून आज आसात पूण तूं आनी हांव आमी देवाक विश्वासी घे म्हणलें सवाल. आनी तेन्ना कितें जालें तेन्ना तुमच्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराक बोब मारली आनी ताणें तुमच्या आनी इजिप्तगारां मदें एक दाट दोरी पडाशी केली. पळय न्ही सरस्पराक बोब मारली सरस्पराच्या परजेन सरस्पराक बोब मारतना सरस्पर तांकां खंडीत पावता. हें तुवें खरेंच सत मानलेलो देव तुज्या सेवेंत खंडीत तुका पावता. तुवें सत मानलेलो खरो देव नीज देव तो तुका सांडिना तो तुका सोडिना. वडोलांन सांगलें जोशुवाक दिल्ली ती बस तीच बस तुका आनी म्हाका देव दिता. तूं म्हाका विश्वासी रावल्यार खंयच्या घडी हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना. पूण सकट विश्वासी रावूंक ना भाव भयणी. ह्या इजिप्तकारांक त्या तांबड्या दर्यांत बुडोवन तांच्या दोळ्या मुखार देवान विचित्र विजमेत केल्या रे. मुखार कितें जाता हांवें इजिप्तांत केल्ली ही सगळीं कृत्यां तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखल्या. पळयल्यान तांणी तांकां दोळे नातले गे असाध्य म्हणलें कशें देवान साद करून दाखयलां न्ही गे.
एक न्ही दोन न्ही इजिप्तान जाल्ली खरगां तांणी पळयल्यांत तांबडो दर्यो विंगड जावचो तांणी पळयला कडपतान उदक वळचें तांणी पळयलां मात्र न्ही अरण्यांत खंयसर कांयच खावंक मेळनातल्या जाग्यार सगळो दिसभर तांकां मान्ना आनी सांजेच्या वेळार लोवे धाडलेले ते सगळें पळयलां तांणी तुमच्याच दोळ्यांनी सगळीं तुमी अजापां पळयल्यांत उपरांत तुमी जायतो काळ अरण्यांत वस्ती केली तेन्ना हांवें तुमकां जॉर्दनाचे पलतडी आशिल्ल्या आमोरितांच्या देशाक व्हेलें मात्र न्ही परतून देवान तांकां जायते तांकां बसयल्या गांव पावचे जाल्यार जायते देश जायते जागे तांणी हें उतरोंक आशिल्ले आनी हांगा देवाचे उतर सांगता आमोरितांच्या देशाक तुमकां व्हेले ते तुमचे कडेन झुजाक देवले आनी हांवें तांकां तुमच्या हातांत घालें पळयान गे त्या सापान जाल्ल्या देशांकी रायांच्या हाताखाल पदवेखाल आसलेल्या देशांकी ते तुमचेर उपराटल्या वेळार हांव तुमचे खातीर झुजलो आनी तांकां तुमच्या अधीन हांवें केलें आनी तुमी तांचो देश स्वाधीन केलो कित्याक हांवें तुमचे पासो तांचो नाश केलो पण देवाचे उतार सांगता तुम्ही तांकां नाश करूंक ना थोडे फावटी आमी चिंता आमी झगडल्या आमी लढाय करून आमी झुजून केला आमी कालें घोळोवन केला आंबाडे जायते फावटी आमचो अहंकार हे हांवें सगळो दिसभर काम करून हांवें वावर करून हांवें मिनत काडून केल्या नेंगी ते खंयचे उराना भाव भयण ते खंयचे उराना खंयच्याक आमी देवाक महिमा दिची हें सगळें म्हज्या जेजून केलां आज म्हाका राखलां कोणें म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय हें जायचें हर एकांत तुजी जीक न्ही ताची जीक तुजें जैत न्ही ताचें जैत जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजें तावन म्हाका आज जैत लाभलें कोणा तें कोणा वरवीं देखून हर एकांत हें हांव करूंक शकता म्हज्या जेजू वरवीं सांपावलां म्हणल्यार बरें म्हाका बळ दितलें आसा फिलीप घरा पयल्या पत्रांत आनी हांव 4:13 म्हाका बळ दितलें आसा हें सगळें हांव करूंक शकता म्हाका बळ दितलें आसोवें सर्व संगती करूंक हांव शकता देखून कोण जोशुआ जिखूंक ना जोशुआ जिखलो गी देव जिखलो आमोरितांक नाश करून आतां वाचलें कितें वाचलें तुवें त्या आमोरितांक तेन्ना हांवें तुमकां जॉर्दनाचे पलतडी आशिल्ल्या आमोरितांच्या देशाक व्हेले ते तुमचे कडेन झुजाक देवले आनी हांवें तांकां तुमच्या हातांत घाले हांवें तांकां तुमच्या हातांत घाले तुमी तांचो देश स्वाधीन केलो तुमी सोकडो म्हणून तो देश आनी देशाची संपत्ती तुमच्या स्वाधीन केली पूण कित्याक हांवें तुमचे पासो तांचो नाश केलो हांवें तुमचे पासो तांचो नाश केलो आज देव तुझ्या पक्षान झुजता आमी आयकलां न्ही निर्गमाच्या बुकांत 14:13 आनी 14 करो नीज देव तूं वळखलाय वयतर खऱ्या निजा देवाची विश्वासीपणी तूं सेवा करताय वय जाल्यार तो देव तुझ्या पक्षान झुजता मोयचीन जाप दिली एक्झोडस चॅप्टर 14:13-14 भियेनाका थीर रावात आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो हांगा आमोरितां कडेन झुजिल्लो कोण ह्या गोलियता कडेन झुजिल्लो कोण ह्या सबार आसात हित्तीत आनी काले पुराय जेबुदीत मुस्त हें आसात तांचे कडेन झुजिल्लो कोण तुज्या म्हणजे आमच्या जिवानांत तुज्या दुस्मना विरोध झुजता कोण तुज्या वैरींचो पाडाव करता कोण आज आमकां खाली भावार्थ आसाचे भावार्थ आमी शांत रावल्या जालें पूण आमी सांगता देवाक तूं शांत राव हांव सोडिना म्हळ्यार तो शांत रावता तुका मागीर हांगा हय कितें जाता म्हळ्यार तूं जाणाय हांवें तांचो नाश केलो उपरांत मोआबाच्या राया जिप्पोराचो पूत बालाक इस्रायेला विरोध झुजाक देवलो तुमचेर शिराप घालचे खातीर ताणें बेयोराच्या पुता बालामाक आपोवंक धाडलो
बालाक बालामाक आपण हाडटा बालामान शिराप घाल्यार शिराप पडटा खंय बालामान आशिर्वाद घाल्यार आशिर्वाद पडटा खंय तसली पत्ती न्ही लोकांची पण हांगा सरस्वती म्हणटा बालाम कोण बालाक कोण बालाक बालाक हे बालाम बालाम हे काल ताजें बालाम ताजें बोळ संवसारी बोळ हांगा सर्गींचें बोळ कितें म्हणलें देव आतां दाखोवन दिता मुखार ऐका पूण हांव बालामाक आयकलो ना आनी ताणें तुमचेर आशिर्वाद घालचो पडलो बालामान कितेंय मागल्यार देव दितलो खंय पण हांगा इस्रायल येता परत खातीर बालामाक देव आयकना आपल्या परजेक तो आयकता आनी कितें करता अशें हांवें तुमकां बालाकाच्या हातांतले निवारले तेंचेय निवारले सगळ्या पयत पुस्तकांत वाचून तुमी सत मानता जाल्यार कितली विज्मितां आसा कितल्यो असर्यां आसात कितल्यो अद्भुतां आसात कितलीं न्ही आमी वाचता न्ही किर्तन 46:6 Psalm 46:8 कितें म्हणटा दावीद राय पुरा उडास काडटा ताच्या सगळ्या किर्तनांत ताज्या अजापां विज्मितां असर्यां अद्भुतां महान कृत्यां सगळीं उडास काडटा देव आमचो आसरो न्ही आवस्वर 46:6 येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया देखून सगळ्या पयत पुस्तकांनी सरस्वतीची कृत्यां पळया आमी मनशांची कृत्यां सोदता हिस्ट्री चरित्र चरित्रांक आमकां हिस्ट्री म्हळ्यार हीज स्टोरी सरस्वतीची काणी कितें म्हळ्यार जाणा जाया येया पळया प्रत्वेर ताणें केल्यांत विस्मितां प्रत्वे ताणें केल्ली विस्मितां पळया प्रत्वेर शेकान शेक तो झुजां सोंपयता पळया न्ही तो संपयता झुजां आपल्या परजे खातीर तो झुजता आनी ताणें हांगा रुजू केला आनी दोणू तो मोडता दोन आसले तो मोडता बाल्याचे कुडके कितले करता भाले आसून ते कुडके करून उडयता डाल उज्यान घालून आनी लासता डाल आसली ती घालता उज्यान घालून गोबोर करता देखून आमी केदा आमचे हांवें सांगलां तुमकां प्रॉब्लेम पळय नाकात सरस्प्रा पळया सरस्प्रा मुखार तें प्रॉब्लेम ल्हानशें आमी सदांच कितें पळयता वी मॅग्निफाय द प्रॉब्लेम वी डोंट मॅग्निफाय द लॉर्ड देखून आमी चलवाता आमी केदा आमचे मॅग्निफाय द लॉर्ड आनी हे प्रॉब्लेम कांयच न्ही तुका देव केदो व्हडलो व्हरतो म्हणलें समजता ना हें ताज्या मुखार कांयच न्ही कितेंच न्ही देखून ही कृत्यां देवाचें आमी परत परत उडासा काडटा तर देखून देवाचे उतर म्हणटा म्हाका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना म्हळ्यार कितें देवान ताणें दाखोवन दिला म्हळ्यार मात्र न्ही ताणें असाध्य जाल्लें मनशाक असाध्य जाल्लें ताका साध्य म्हणून ताणें दाखोवन दिला मात्र न्ही जॉर्दान न्हय उतरल्या उपरांत तुमी जॉर्दान उतरल्यात आनी जेरिकोक आयल्यात जेरिको शाराक आयल्यात आनी जेरिकोचे निवासी कितें करतात तुमचे दाड घालतात जेरिकोचे निवासी तुमचे कडेन झुजले तेसपरी आमोरीत फेरिचीत खानानीत हित्तीत गिर्गाशीत हिवीत आनी जेबुसीत पळया कितले कितले राष्ट्र हांचे विरोध झुजल्यात आतां हे संवसाराचे राष्ट्रांचे विरोध झुजूंक पळयतात न्ही दिखतात गे इस्रायल राष्ट्र बळवंत म्हणून न्ही आतां इस्रायला विरोध झुजून कोणी जिखनात कित्याक इस्रायल राष्ट्र बळवंत म्हणून न्ही इस्रायल तसो देव बळवंत देखून आनी इस्रायल तसो देव खरो देव देखून नीज देव देखून देवा विरोध कोणी हे झुजून जिखल्यात गे जिखोवंक शकतात गे व्हडलो लुसिफर जिखोवंक ना काय आनी ताचे पळय चेला जिखोवंक शकतात गे भाव भयणी इतल्यान चिंता तुका आनी म्हाका आमकां सजे देवाच्या आंजां पैकी श्रेश्ठ आंज उंच आंज तो जिखोवंक ना काय हे संवसारांतले कोणी मनीस देवा विरोध उबे रावन जिखोवंक शकतात गे देखून आज ताका तुमचे रक्षा कवच जावन घेया हांवें कितले फावटी सांगलां आर्मर ऑफ गॉड म्हणटा आमी देवाचे रक्षा कवच कितें तें आमी जाणा एफेसकारां पयल्या 15:6 आनी ओल्ड दातावन एफिशियन चॅप्टर 6:10-17 निमाणें एक उतर सोम्या सोवे रावोन तुमी बळवंत जायचे आमी केदां बळवंत
आमी केदाळ बळवंत सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसार असो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसार असो एकच मात्र त्या बळवंत देवाक तूं वळखलाय तर सत मानता तर त्या बळवंत देवाचो तूं मोग करता जाल्यार त्या दाळा आमी म्हणयेत सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जाया म्हणटा सांग पावल वाचती वळ सोम्या सोवे रावून तुम्ही बळवंत सोम्या जायचे सवे रावून तुमी बळवंत जायचे ताची पदवेदार सकत ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जायचे आमची सकत पैशांची सकत नाही जन्माची सकत आमच्या कुडीची सकत नाही ताजी पदवेदार सकत तुझी आणि म्हजी आमची सकत जायची जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारार सदा सर्वदा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची महिमा पळया न्ही देखून हांवें तुवें आमी कांय करची गरज ना तूं खऱ्यांनी देवाक वळखताय ताका विश्वासी रावताय वय तर तो तुज्या पक्षान म्हज्या पक्षान आमच्या पक्षान झुजता आनी तेदा कितें आतां आमोरिता ह्या सगळ्यांचेर ते झुजले पूण हांवें तांकां सगळ्यांक तुमच्या अधीन केले पळयांनी सगळ्यांक कितले वैरी राष्ट्र आसले दुस्मान आसले सगळ्यांक हांवें तुमच्या अधीन केले म्हणटा सरस्वत देव आनी हांवें तुमचे मुखार गांजील मुसांक धाडले आनी तांणी दोगा आमोरीत रायांक तुमचे मुखले धांवडायले पळयांनी तुज्या वैरीक धांवणोक सैन नाका देवाचे गांजील मुसपरो तुज्या वैरींक तुज्या दुस्मानाक धांवणोक तुज्या हातांत कांय हातेरी नाका देवान रचलेले गांजील मुसपरो शिक्या न्ही हांगा देवान धाडले एक वारें पुरो देवान पेटयल्ली एक ल्हानशी कितें म्हणटात उज्याची किटाळ पुरो देवान तिके धरण आलेल्यार पुरो भुळक घन गेले भितर नांगी चरित्रेंत मोजेच्या काळार अरण्यात कोण ताजे विरोध उपराटलेले पुराय थंयच धर उक्ती जाली आनी ते गेले भितर तरी आतां जावंक साध्य ना ते दाळा साध्य म्हूण दाखयल्लो देव मेला गी मरता गी नांगी तस्सू न्ही गी ताजें बळ उणें जालां गी ताजी सकत असक्त जाल्या गी ताजी पदवी गेल्या गी ना न्ही भाव भयणीनो म्हळ्यार हांव कित्याक तुमकां अशें सांगता गी म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ तितलो घट जायचे आनी तुजे आनी म्हजे आमचे विश्वासीपण खऱ्यांनी जाते वातें आमी दाखयचे गांजील म्हूण सांगताना धाडले अमृताच्या रायांक तुमच्या मुखार मुखले ताणें धांवडयले हे काम तुमचे तालवारीन वा तुमच्या दोंडवान केल्ले न्हय पण देवत म्हणटा तुमचे तालवारी हांवें वापरूंक नात आनी तुमचे दांडे हांवें वापरूंक नात तुमची झुजां हातेर हांवें वापरूंक नात खाली ताजी पदवी ताणें वापरली देवान ताजी पदवी वापरल्यार पावता बाबा तुजी पदवी न्ही म्हजी पदवी न्ही संवसारी मनशांची पदवी न्ही देवान ताची पदवी देखून तूं तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना आनी ताज्या पदवेसूय कितें वाचलें ते कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना आनी देवाच्या पदवे विशयां ती कळीत ना ताणें ताची पदवी वापरल्या जाली ताका आसा अधिकार ताका आसा पदवी राजवडकी पदवी आनी महिमा राजवडकी ताका आसा पदवी ताका आसात महिमा ताचीच जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता ताची पदवी आमी थोडे फुडें आमकां पदवी आसा म्हणून आमी तितके अर्दे फुलयता कांय जायना तुज्या म्हज्या आमच्या पदवेन ह्या संवसाराच्या मनशांच्या पदवेनी कांय जायना बाबा भयणी ताज्या पदवेन सगळें जाता ज्या देशा पासून तुमी वावंट काडूंक ना तो देश तुमकां दिला तुमी बांदूंक नासलेल्या शहरांनी तुमी वस्ती करतात तुमी लावंक नासलेल्या दाका आनी जैतुना मोळ्यांतले तुमी आतां खातात फळ्यांनी गी वावर केला गे न्ही कश काडल्यात गे न्ही शहरां बांदल्यात गे तांणी
आज कितले आमकां शिकोवंक आसा देवाच्या भुरग्यांक तांणी बांदिल्ल्या शहरांनी तांची रावपाची गरज ना. देवानच ते कितें म्हणटात परिस्थिती तो उपजायची करता. आतां आमी बांदिल्ल्या शहरांनी आमी रावता मागीर हे देवान बांदिल्ल्या देवाळांत आमी खाता आमी लायिल्ली झाडांगी पळय देवाचे उतार सांगता. देवान आमकां फावो केला. आमचो दिसपडतो ग्रास आज देवाच्या त्या कितें म्हणटा कृपे वरवीं आमचो दिसपडतो ग्रास तुका या म्हाका आमकां देवाच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक ताच्या मोगा वरवीं. त्याचे उतर कितलें सत पळय ती ओळ वास पडटा न्हय. तुम्ही लावंक नातलेल्या दाका आणि जैतुना मळ्यांतले तुम्ही आता खातात. कितलें सत पळय. आनी इस्रायली तांकां दुसऱ्या राष्ट्रांचे सगळे देश दिले, तांची शहरांय दिली, तांची घरदारांय दिली, तांची आस्पदिके दिले, तांची गोरवांय दिली, तांची शेतां भाटांय दिली, तांची कितले फळ वस्तूंची कितले तोटां आसात भाटां आसात सगळीं दिली देवान तांकां. पुरो तयार करून दिली. अरण्यात जावं पुरो थंय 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 तंबू मारतले. पूण देवाक विश्वास रावले उपरांत सकट तयार केल्ल्या जाग्यारच कशें पळय मोव बांदतात कोण मोवाच्यो पोळयो बांदतात कोण मोवाचे मूस वय पूण खाता कोण खावंक कोणाक मेळटा. वावर कोण करतात तर बांदता कोण पोळयो मोव हाडून जोमो करता कोण पूण खाता कोण. तुका मोव आनी दूद वाळच्या जाग्याक हांव धाडटलो म्हळ्यार अशें भाव पयलीं मोव वाळटा म्हळ्यार कितें ते तयार करना आसा. आमकां तयार करूं काय कोणी तयार केला हांगी मोव. पूण हर एक मोव म्हणलें तयार केल्लेंच आमकां मेळटा. दूद तशें आमकां तयार करूंक आसा गी तयार केल्लेंच आमकां मेळटा. देखून आतां जोशुआ कितें म्हणटा देखून आतां सर्वेस्पराक भियोन चला इतलेंत म्हणटा तो. दुसरें कांय ना. हांवें कितले फावटी तुमकां उल्लेख करून सांगला किर्तन 128 Psalm 128. जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाठारांत चलता तो बागी ताच्या हाताच्या वावराचें खावंक ताकाच मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. तो मनीस बागी तुज्या हाताचें वावराचें फळ तुका खावंक तुकाच मेळटलें. मेळटलें. आज जायत्यांक तांच्या हाताच्या वावराचें फळ कोण कोण खाता. आज बापूय जावन दी आवय जावन दी परगांवांत जोडटात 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 देव बिरान नासतना जोडटात तांच्या वावराचो फळ कोण खातात तुमकांच विचारा. तांकां कोण मेळटा गी. पण हांगा देवाचें उतर जो मनीस सरस प्रापी येता ताच्या वाटेन चलता ताच्या वावराचो फळ ताकाच मेळटा. आनी कोण सरस्पाच्या एकवटांत आसा तिंत त्या वावराचो फळ खातात आनी जिवीत जोडतात. देखून हांगा जोशुआ कितें म्हणालो आतां तुमी सरस्प्रा भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. वळ्यांनी संपूर्ण विश्वास इल्लो विश्वास न्ही. देखून आज हें कित्याक हांव गुंड्यान तुमकां सांगता म्हळ्यार मागीर आमकां कळटलें असलो विश्वास तुवें आनी हांवें आमी दाखयचे सरस्प्रा देवा थंय. असलो विश्वास एका पोतीन पोतीक दाखयल्या शिवाय तांचें काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत शाश्वत न्हय मनशाक. ते तुटता ते बेसां जाता ते वेगळ्या साराक वाट उक्ती करता म्हणल्या खातीर. देखून हांगा वस्तू संदेश संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तांत स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. पळया न्ही आतां खऱ्यांनी देवाक वळखल्या पयस करा. देखून म्हज्या त्या कंतरान हांवें सांगलां न्ही पयस कर देव साराक पयस कर. पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देव साराक पयस कर. तांकां पयस करा लागींच देवा थंय सळगींच्या हांगा तेच सांगता जोशुआ. तुमच्या पुर्वजांच्या रितींक रिवाजांक कितें कायद्यांक काणुनांक संस्कृतीक पयस करा म्हणटा देवाचे उतार. बरशी नाकात.
वर्षे नाकात सत जाणा जाल्ल्या उपरांत खऱ्यान इजा देवाची सतान आनी आत्म्यान आराधना करीत जाय म्हणल्या उपरांत पयल्यांचे कितें बरशी नाकात तें ताका ताळना मोडना. म्हाका सांगू कांय भिरांत ना. आमच्या आराधना ती आमच्या मागण्या जमत ती कितें तें सारकें न्हय म्हूण दिसता आमकां सोडा नाका. खऱ्यान इजा देवाक लागीं सरा कितें म्हणटा तें पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. विश्वासान सेवा करा. आणि पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात आणि इतले जाल्यार सांगिल्ल्या उपरांत इतले विचमित असं अजापां तुमच्या दोळ्यांनी पळयल्या उपरांत तुम्ही जर तर सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही कशी वर्तात म्हूण आज निर्धार करा. तुम्ही निर्धार करा. कित्याक देवाचो आदार जाय, आशिर्वाद जाय, कृपा जाय आनी सगळी तुझं जाण जिखून तुमकां जैत जोडून दिजय जाल्यार ताची सेवा करा. ना कोणाची सेवा करची म्हूण तुम्ही निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवाची. पळय हांगा दोन्ही संगती आठापून आसात. इश्टिल्यान अमोरितांची संस्कृती आसा, तांचो देश आसा, तांची भास आसा, तांणी सगळें केल्लें आसा संवसारी रितीन संवसारांत कितें जोडिल्लें आसा. आनी तिशिल्यान न्हंयच्या पलतडी तांच्या पुर्वजांनी केल्लें आसा. पूण हांगा जोशुआ आपल्या परजेक सांगता तांचे आनी अमोरितांची तें तुमी पाळी जैगी या कोणाची. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवाची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवाची. पळय एक विसवण आसा. विसवण म्हळ्यार आतां तें विसतात की हें विसतात आतां तुमी. पूण तो कितें म्हणटा ताका पुर्वज नाकात अमोरिती नाकात. तो कितें म्हणटा 15वी ओळ मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. हेंच उतार. हांव आनी म्हजें कुटुंब, हांव आनी म्हजें घराण, हांव आनी म्हजी बायल भुरगीं. आज तूं जें एका कुटुंबान हें विसवण करी. हांव म्हज्या सर्वेस्पराक विश्वासी रावतलो. खऱ्यान इजा देवाक विश्वासी रावतलो. एका खऱ्यान इजा देवाक हांव विश्वासी न्ही दोगांक. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयको मेळटा वेगळा सर कित्याक एकलो एकल्या विश्वासी ना देखून. मातेवाचो वंजेला वस्वर 19:3 ऐका. तवळ थोडे आतां आमकां समजायचें शुभ वर्तमानाचो अर्थ कितें. हांगा जोशुआन सांगलें इस्रायल प्रजेक तुमच्या पुर्वजांच्या देवांक या आतां तुमी वस्तिकाच्या अमोरिताच्या देवांक तुमी हें मानून घेतात की हांव आनी म्हजें कुटुंब जाल्यार सरस्पराची सेवा कर ताका विश्वासी रावता. देखून आतां समजून घेया हांगा जेजू कडेन एक सवाल घालता ते पारिजेव कितें म्हणून. तवळ थोडे फारिसेव जेजू सरशी येवन ताका परखूंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. हांगे पारकूंक न्ही आसा कानून आसा ते अशें सांगलां तशें सांगलां मोयजेन सांगलां आनी कोणें सांगलां पारकूंच्या इराद्या अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एका मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी. आतां हेंचो सवाल खंयच्याय कारणा खातीर इस्रायल प्रजेन आपल्या देवाक सोडयेत गी. हेंचो सवाल अशें आयकुया. खंयच्याय कारणा खातीर तुवें आनी हांवें जेजूक सोडयेत गी. खंयच्याय कारणा खातीर हांवें आनी तुवें आमी आमचो भावार्थ जेजू तें आसलो भावार्थ सोडयेत गी सांडयेत गी. सवाल हें. जेजून तांकां जाप दिली. आरंभा रसनारान तांकां दादलो आनी बायल कन्न रचलें अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडतलो. तशेंच आरंभा रस तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या सारक्याची सुरप्याची रसला न्ही गी. देखून हांवें आनी तुवें आमच्या सरस्परा देवान रचनारा तुका आनी म्हाका आमकां ताच्या सारक्याची सुरप्याची जावन रसलां देखून हांगा हें आमकां लागू जाता. एकदां दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक संवसारी हें जल्म दिल्ल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या बायले सव एकवडटलो. त्याच भशेन देवान तुका म्हाका आमकां रचलां ताच्या सारक्याची आनी सुरप्याची म्हणून समजून हो संवसार आमी सोडटल्या आनी आमच्या सरस्परा सव आमी एकवडटल्या. जायजे संवसारांत आमी आसा संवसाराचे आमी न्ही म्हणल्यार सर्त. कशें एक दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सोडटलो त्याच प्रमाणे खऱ्यान इजा देवाक वळखल्या तुवें आनी हांवें आमी
त्या सरस्प्रसव एकवट आसा जाल्यार हो संवसार आमी सोडीच जाय, सांडीच जाय. सांगला उठा उठा प्राणी या सांडा सांडा संसार ओ माया पाठ करून या वळका जेसू राया. बेस्ट न्ही सांडीचे म्हळ्यार ना आमकां संवसारान संबंध न्ही, आमच्या सरस्प्रसव संबंध तुजो आनी म्हजो. आनी त्या दाळा आमी कितें जाता ती दोगां न्ही ती एक म्हणटा देवाचे उतर ऐका. देखून ह्या फुडें ती दोगां न्हय. तशें तूं आनी सरस्प्रसव हांव आनी तूं आमी एकवटल्यान जाल्यार आमी दोगां न्ही, आमी विंगड न्ही, आमी सरस्प्रसव एक. जेजून म्हणून हांव आनी बाप आनी हांव एकच म्हणून हांवें जेजून जोच्या वांजेलांत हांव सुद्दां वळतीस कितें म्हणा जेजून हांव आनी बाप एकच. हांगा बायल आनी घोव एक वडटा ती एक जाता जाल्यार हांगा जेजू कशें सांगता आत्मीक रितीन बाप आनी हांव एकच म्हणल्यार बरें. हांवें आनी तुवें आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत जाय जे एक खंयचे ते खातीर हांव कदाळ म्हणटा न्ही सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. पळया भावार्था वरवीं तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कसो आब्रामाक आसलो, इजाकाक आसलो, जाकोबाक आसलो, ह्या इस्रायला पज्जेक आसलो, खरो भावार्थ मैजेक आसलो. तसो भावार्थ तुका म्हाका आमकां आसत जाल्यार आमी सरस्प्रसव एकवटता. ती दोगां एक जातलीं. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीन हो आसा. संबंध तुवें जोडला जाल्यार कोणेच हो संबंध जोडून मोडूंक सोडूनच तुवें. तुज्या भाशेन, तुज्या देशान, तुज्या संस्कृतीन, तुज्या आनी कोणें संवसारीक मनशान, तुज्या पदवेन, अधिकारान, खंयच्याय कारणा खातीर हो संबंध तुजो म्हजो आमचो तुटोंक नजो. तुज्या भावार्थांत तुवें तुटोंक नजो म्हळ्यार हो संबंध हांव आनी म्हजो जेजू एक. देखून वन इन क्रायस्ट म्हण कित्याक हांवें नामाकरण केलां. जेजू ते हांव एक म्हणून कित्याक हांवें तो नामाकरण केलां. कशें हांगा घोव आनी बायल ती दोगांनी एक तशें हांव आनी जेजू आमी दोगांनी हांव एक आमी एक. सांपावल म्हणा नांगी गालात घरान पडला पत्र हांव 2:20 क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला देखून आतां जियेता तो हांव न्हय क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून येता न्हय का. क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला. क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव हांव न्हय. आतां जियेता तो हांव न्हय. बगार क्रिस्त म्हजे क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणल्यार अर्थ कितें. दाखवाली सवय पांटो एकवटला म्हणल्यार अर्थ कितें. एक दाखवाल की दोन दाखवाल्यो. दाखवाली सवय पांटो एकवटला म्हणल्यार एकच दाखवाल जाता की दोन दाखवाल्यो जातात. 100 पांटे आसा 100 दाखवाल्यो की एक दाखवाल. हांगा अर्थ भाव भयणी ती दोगांनी ती एक जातली. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीन आसा. देवान तुजो संबंध जोडलाय तर कोणूच तो संबंध मोडीना. संसारी संबंधा विशयान सांगना हांगा आत्मीक संबंधा विशयान खरो संबंध तुवें जेजू सवें जोडलाय तर हो संबंध हांवें तुमकां सांगलां जायते दाखले हांवें तुमकां दिल्यात. जेजू सवें तुजो म्हजो आमचो संबंध कोणेय तुटोंक नजो. आनी तुका एक चॉयस आसा जाल्यार तुका आतां चॉयस जाल्यार जेजून म्हणा न्ही की आवयक बापायक बाबाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक तुका तूं सांडून म्हजो पाटलाव करिना जाल्यार तूं म्हजो शिस्त जावं म्हळ्यार अर्थ वो. आमी एकवटल्या ते ताका म्हणाले. पळय आनी जाल्यार जेजू इतलें सांगल्या उपरांत कारण दिता मैजीन एक दिला न्ही कारण दिला न्ही कळ्ळें तें. तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळ्या सराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हण मैजेन कायद्यानिशी परगवणी दिल्ली कित्याक. परवानगी मैजेन दिल्या न्ही. पळय सवाल जेजूक ताका पारखूंच्या रितीन पूण जेजून कितें जाप दिली. जेजून तांकां जाप दिली वय तुम्ही तुमचेच कुशेचे देखून. तेच ना तुम्ही तुमची खुशी करतात देवाची खुशी तुम्ही पाळयना तुम्ही देवाच्या कोडान नात. जेन्ना हांव म्हजी खुशी करता खंडीत हांव सोम्याच्या एकवटान ना कित्याक हांव सोम्याच्या एकवटांत आसलो म्हजी खुशी केन्नाच करूंक हांव पळयना ताची खुशी. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हळें मरयेन वय मू कोणाची खुशी तेणे केली. जेजू कुर्सार आसतना बापा न्हय म्हजी खुशी तुजी खुशी जावं म्हणालो जेजू. कोणाची खुशी ताणें केली. आज भाव भयणी जेन्ना तूं आनी हांव आमी खुशी आमची खुशी करता आमकां जाय जाल्यार आज म्हाका वो देव फाल्यां म्हाका तो देव. हांवें सांगलां न्ही देव कितलो रे देव ते एक म्हणून कोण कपिल देव वासुदेव प्रभू देव म्हणून न्ही ताजी खुशी.
जेदना तू आनी हांव आमी एकवटलेल्या सोम्याची खुशी करता ना बगार तो ताचे बगार हेर कोण आसा संपून मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगासो पळया न्ही आज वो एकवट बांबून वो एकवट हे एकवटांतल्यान तूं भायर येता जाल्यार तुजी खुशी करतना तूं भायर येता कसली खुशी करता तुमची खुशी करतना देखून जेजू म्हणटा एक कारण आसा तुज्या खुशे प्रमाणे तूं व्यभिचार करताय तुज्या बायलेक सोडून आनी कोणा कडेन तूं संबंद दवरताय ती तुजी खुशी त्या दाळा तुवें तुजी खुशी केल्या देखून वो संबंद तुटलो तशेंच देवाच्या खुशेक तुवें काल्तिमान घालनी ना एखाद्या वेळा तूं ना आनी हांव ताज्या खुशेक काल्तिमान घालना म्हजी खुशी करता म्हणून हांव भायर गेल्यार व्यभिचाराक दिल्लो तोच वेगळो आसा आंगाय जाता तुजो आनी म्हजो आमचो देवाच्या एकवटांत जेन्ना तूं आनी हांव सोम्याच्या एकवटांत आसलेली तुजी आनी म्हजी आमची खुशी करून कोणें सांगलें म्हणून निजा देवा खऱ्या देवाक सोड न्हू देव न्हय जाल्ल्या परक्या देवा सो संबंद जोडटा हांव कशें एक दादलो व्यभिचारिणी सो संबंद जोडटा त्या भाशेन तेन्ना आमचो वेगळो आसार जाता ह्या संबंदांत हांव वेगळो आसार जाता जेजू सांगता न्ही वाच मुखार हांव तुमकां सांगता जो कोण व्यभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वारा धारता बरो दाखलो दिलो जेजून कित्याक म्हळ्यार तुज्या बायलेक सोडून आनी कोणाच्या स्त्री लागीं तूं संबंद दवरताय हो संबंद तुटलो त्याच भशेन देवाच्या एकवटांत आसलेल्या तुवें हो संबंद आसा म्हणून आनीक देव न्हय जाल्ल्यान सवय तुवें संबंद संता भक्तां सवय तुजो संबंद आनी कोणा मुर्त्यां सवय तुजो संबंध ह्या परक्या देवा सवय तुजो संबंध ह्या संवसारी मनशां सवय तुजो संबंध ह्या देवा दिवचो स्थान मान देवा रचलेल्या रचनेक दिवन तुवें तुजो संबंध देवाच्या रचने सवय जोडलाय तर हो संबंध तुटता त्या एका कारणा लागून म्हळ्यार अर्थ तो देखून आज तुजो आनी म्हजो आमचो संबंद कसो आसा जे मुखार सांगता जेजू तुका आज तुवें ह्या खातीर कितें करीची ताका शीस म्हणाले दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातलेंच बरें चिंता काजार आयुश्यांत आतां हांगा तुमकां काजाराची शिकोवन दिली की सोम्याच्या एकवटांत आसलेली आमी ह्या संबंदांत कशी विस्वासी रावचे म्हणल्या विशयान पूण ते म्हणटात अशें जाल्यार काजार जायनातलें तें बरें हांवें तुवें म्हळें अशें जाल्यार जेजूक वळखनासतना तिच्या एकवटांत रावनातलें तें बरें म्हळ्यार जाता आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळाचें तरी जेच्या एकवटांत रावचें जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी कितले प्रामाणीक जायचे कितले विश्वासी जायचे आमी आनी तुवें आमी कितले देवाक मानवाल्ले जायचे तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें त्या खातीर जेजू म्हणटा हो तुमकां हें करूंक हें जिवीत कश्टाचें जाल्यार हांगा सोम्याच्या सेवे खातीर सर्गीच्या राजा खातीर सोम्याच्या एकवटांत तुवें जिवच्या खातीर कितें करूंक पडटा आयका ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें हे उतर सक्कडी मानून घेशे नात सक्कड मानून घेनात संवसारा संबंद जाल्ले मनीस खंडीत जावन हांवें दिल्ली शिकोवन मानून घेनात ताम्स अप दिवच्या बदला ताम्स डावन दितात ते म्हाका कांय फरक पडना बाबूनी आसा न्ही थोडे व्ह्यूज पळयल्यार तुमी कितले व्ह्यूज आसात म्हूण आसात तांचे उपरांत तातूंत कितले थम्स अप आसात म्हूण आसात आनी थोड्यांचे कितले थम्स डावन आसात म्हूण आसात हे थम्स डावन करचे कोण हांकां समजायचें तुमकां कितें वाचलें तुवें ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें हे उतर सक्कडी मानून घेशे ना सक्कडी मानून घेना देखून म्हजी शिकोवन सक्कड संवसारात जायते लोक आयकतात सक्कड मानून घेना थम्स डावन करतात म्हळ्यार अर्थ वो म्हाका बरो अवकाश मेळ्ळो तुमकां समजूंक हे पळय संवसाराचें हें देवसाराचें काम करतल्यांक आज सोमां कळाचें थम्स डावन म्हळ्यार कालें हांव देवाचो वचत सत मानना म्हळ्यार सोरसपरा सवय जेजू सवय संबंद तुटलेले आनी मात्र वय आसतना म्हजो संबंद हांवें घट करीचे तीर करीचे शाश्वत उरयचे म्हणलें एक थम्स न्ही दोनी थम्स अप सांगतात समजाचे भाव भयणीनो सैतानाक ताज्याच हात्यारांनी आमी नाश करून उडयची जांकां ते देणे मेळ्ळां ते मात्र ते घेतीत देखून कोणाक सोम्याचो एकवट मेळ्ळा ते मात्र ते घेतात आसात थोडे हिस्टे जल्मा तावनूच अशे देखून पळया न्ही थोड्यांक देवान पयलें तावनूच सुताची पोस जावन जल्मा तावन तांकां इश्डे केला आनी एक हांगा उदाहरण इश्डे म्हणटाना आतां तुमी समजाचे इश्डे म्हळ्यार कितें ना तांकां संवसारी संबंद ना दादल्या कडेन ना स्त्रियां कडेन संबंद इश्डे आनी थोड्यांक मनशांनी हिस्डे केल्यात थोड्यांनी मनशांक जाय जावन तांकां इश्डे केल्यात तांच्या गरजां खातीर इश्डे केल्यात
आणि तोड्यांनी सर्गींच्या रासा पसोत थोड्यांनी तांच्याच कितें म्हणटात स्वंतिच्छेन तांकांच तांणी इश्टेकन घेतल्यात सर्गींच्या राजा पासत नाका संबंध संवसारा कडेन नाका संबंध कोणाय कडेन नाका संबंध ह्या रितीन हो संबंध हांवें जोडल्या सोम्या जो संबंध ओगडायता म्हणल्या खातीर तांकांच तांणी इश्टेकन घेतल्या सर्गींच्या राजा खातीर जो कोण हे उतर मानून घेवंक शकता तो ते घेव आतां पळय आनी हें सारकें तुका आनी म्हाका आमकां सत उगड्या जाल्ल्या उपरांत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एक विसवण दिता विसवण दोगां आंधन्याची साखरी करूंक जायना एकल्याक तो लापतालो आनी एकल्याक तो आनी एकल्याची बेपारो करतालो एकल्याचो तो मोग करतालो आनी एकल्याक तो पयस करतालो देखून हांगा हें देवाचें उतर अशें तुका आमकां कळलेल्या उपरांत जोशुवेन कितें म्हळें ती वळ परत्यान वाच जोशुवाच्या बुकांत वाच 26:15 हांव आनी म्हजें कुटाम कितें करूंक खुशी व्हरता म्हजे आनी म्हज्या घराण्या म्हज्या विशयान आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले पळय आनी गे म्हळ्यार अर्थ कितें ताकाच ताणें कोणाक भेटयलो आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटय देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थाक संपूर्ण तरान साक्ष जावन तुवें आनी म्हजें हांवें आमचें जिवीत ताका समर्पीत करीचें मात न्ही समर्पीत केल्ल्या ह्या जिवितांत हांवें आनी तुवें आमी सदांच ताका जेजूक विंचून काडलेल्याक तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडलां हांव दाखवाल तुमी फाटें ताजे सगळें चिटकोवन रावन हांव बरो गवळ्यो तुमी म्हज्या हिंडांतल्यो शेळ्यो ताज्या हिंडांत सदांच पासवो सरव खावन नितळ उदक पियोवन ताज्या एकवटांत रावचें तसलें आमी जायचे हो संबंध तुजे ते म्हजे ते आमचे ते क्रिस्ताचे म्हणल्या वन इन क्रायस्टांत असलेल्या हर एकल्याचो संबंध जेजू घट जावं दी तीर जावं दी आनी ह्या संबंधांत रावन ससण्याच्या जिविताची वाट आमकां उक्ती जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तू कर मोगाते करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसल्यान जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गींच्या मोगळ बापा तुका खऱ्याक निसा देवाक तुजी खरी वळख तुज्या पुतात तुवें आमकां दिले देखून सदांच तुका विश्वास रावन तुज्या मोगान जेव उजवाडांत चलोवंक सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुकाचे
सगळे तुका जय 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 ओ सगळे तुका जय सर्वेस्पराचे नामे येता ताका जय ओ सगळे तुका जय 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 ओ सगळे तुका जय बापा करोस तूं पवित्र चून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्वेश्चन कस्टमरान सोंसुंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात म्हणजे रक्ताचे काल्स नव्यान सचणे कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात पावडतो सगट परगट या जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेच्या मरण संताच्या पुन्हा जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता व जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पित हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राक्य प्रेतमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून वळखले बावट त्या स्वयं स्वभावात गट करतीर कर त्याचे कोटांत आमी जय शंकर त्याच उज वाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीचे तुका क्लोत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची तूं दया कर म्हण आमी मागता हांव मर्या देवाची संगाती भगन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या समय सोडून ज्या ज्ञानान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नांतार मोरणांतली सताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक गिरेस्काच्या आशेंतली सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडे शिड्यांतली सदांच तुमकां निवार देखून या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेजू क्रिस्ताच्या आनी बरोवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळ्यान सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमे तिका आनी आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवटसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जरतेने कॅस तडीन जावं पो तुज्या काकुलतेने आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीन बल्याक वकात तें जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी मासोरांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना तुमचे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन Moço Jesu, que tu lo moro, Moço Jesu, isto coro, Moço Jesu, que tu lo moro, Moço Jesu, isto coro, Ratta maka har ek
सोमी वय म्हणता हांव म्हजो धनी तर गायता हांव ताची वळवी जेजूस म्हजो सदानी म्हण सांगता हांव जेजू सोमी वय म्हणता हांव म्हजो धनी. प्रार्थुया. भोवमोगळा बापा पवित्र पुस्तकाची खरी जाणवाय दिवन आनी तुजी पदवी कितें म्हणल्यार आमकां समजोवन आज तुका कार्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू ते आमी वळखल्या थंय सदांच तुका विश्वासीर रावून तुजी सेवा करूंक आनी तशेंच तुज्या मोगांत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांच्या रंग आयिल्ल्यांचेर कुशी वाडटल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.